छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो घालपावयल्यान साजुजे दी आरियल वाठारांत मंत्री सुभाष फळदेसायाचेर हल्लो जालो। शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याचे उक्तावण करून आयले उपरांत हो प्रकार घडलो। पळयात पुराय बातमी। साजुजेदी आरियल वाठारांत बसयल्ल्या शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याचे उक्तावण करून आयले उपरांत मंत्री फळदेसायाचेर कोणीतरी माती शेवटून मारली। ह्या प्रकारा उपरांत तणावाची परिस्थिती निर्माण जाली। परिस्थिती हाताबाहेर वचची न्हू म्हणून पुलिशेन लाठीचार्ज केलो। तसोच आनंद कांडे ॲक्च्युली हो जो प्रॉपर्टी आसा तो प्रायवेट प्रॉपर्टी। एक मुस्लिम भावान आमकां स्टॅच्यू बांदपाक बाय लिगली डॉक्युमेंटान पेपरचेर आमकां नो ऑब्जेक्शन बरोवन दिला की बाबा तुम्ही हांगा स्टॅच्यू बांदचे। तसंच ताणें कॅथलिकांनी ताणें बरोवन दिल्लें की हांगा तुमी पुलीस बांदूंक तो पुलीस तुमी ऑलरेडी बांदला। सो ते प्रमाणे आमी येवन काल येयले आनी काल येवन ते डॉक्युमेंट सगळे पंचायती सबमीट केले। तशें डेप्युटी कलेक्टराक सांगलें, तशेंच डिपार्टमेंटाक कळयलें आमी स्टॅच्यू बांदताले। स्टॅच्यू बांदतकीर तांगे लोकल MLA जे गांवचे आनी भायले जे सगळे येवन हांगा इश्यू केले की तुमी हांगा स्टॅच्यू बांदनाका। म्हणजे कितें प्रॉब्लेम जेन्ना आपणा घरा आमी कोणाक भियो वाडटा काय दुसऱ्या सांगून काय आमी हाडपाना न्ही। तांकां विचारलें आमी ना म्हणटा आमी हांगा विलेज कार तुमी हांगा स्टॅच्यू बांदपाक जायना, तुमी हिंदू खंय थंय वचा। अरे हिंदू मुस्लीम कॅथलीक येत येना हितून उतरूच येना। तर ते कन्विन्स केले बाबा तशें जायना। मागीर ताका डेप्युटी कलेक्टरान येवन सांगलो ना हे तांकां प्रायवेट प्रॉपर्टी तांकां परमिशन पंचायती परमिशन गरज ना, तांकां घालूं न्ही म्हणून DYC सांगलो घालूं न्ही म्हणून। कशेंच आयकुना। तरी पूण आमचे जे शिवप्रेमी येयल्ले सगळे, तसोच आमगेलो रिकी जावं तसोच तो विराज सगळे येयले आनी भुरगे सगळे येवन आमी काल इन्स्टॉल केले। सगळे जाले कामार इन्स्टॉल केले सगळे जाले। परत आयज आमगे MLA बाब सुभाष फळदेसाय येवपा आहा म्हूण तांकां कळ्ळें म्हणटकीर ते सगळे हांगचे जे भायले बी सगळे कॅथलीक भाव सगळे एक जावन आनी तेणें आमकां आमचे पुजा करून येता तेन्ना आमगे मिनिस्टराचेर माती मारलो। आनी तशेंच ते कितें करपाक सोदता लॉ एंड ऑर्डर वाट लावन हातीन घेवन कामार दवरपाक सोदता। साजुजेदी आरियल वाठारांत छत्रपती शिवाजी महाराजांचो पुतळो उबारपा वयल्यान कोफुसांव सुरू आशिल्ले। आयतारा शिवाजी महाराजांचो पुतळो हांगासर हाडून बसयल्लो। खाजगी मालमत्तेत मातयेची भर घालून हो पुतळो बसयलोच कसो असो कांय लोकांचो प्रस्न आशिल्लो। घडये ताकाच लागून हो प्रकार घडलो आसूये। इल्लीगल कितें चलता कायद्याचेर कित्याक ना, पंचायती थ्रू परमिशन कित्याक गेलें ना, लोकांक अवेरनेस कित्याक केलें ना, असले काम करता म्हणून। तर ताचे लागीं कांय हें ना, जबाब ना। आनी आमच्या लोकांक इतले त्रास केल्ले आसा आनी हांगा असो अननोन आयडेंटिटी येता आनी पळय ते स्लोगन घालता। भायले लोक येवन आमच्या प्रॉपर्टीचेर अटॅक केल्लो आसा, आपलो कब्जो करता, हे आमकां कांयच खबर ना। पुलीस आसा, आमच्या पब्लीक सर्वीस आसा, ते आमच्या लोकांक गांवच्या लोकांक प्रोटेक्शन दिवपाचें आमकां पंचायतीचें आयकपाचें। ते इल्लीगल लोक हे अननोन पर्सनॅलिटी जे आमच्या प्रॉपर्टी भितर वचून बसून आसा तुम्ही पळोवंक शकता, ते ताका प्रोटेक्शन दिता। तर आमची सरकाराक लागली मागणी आसा जाता तितले बेगीन CMाक आमची मागणी आसा हेजेर जाता तितले बेगीन कारवाई करची। आनी हे आमचे वॉर्ड ST लोकांचे आमी सादे लोक पीस लविंग लोक आमी क्वेश्चन विचारता आमकां जाय लिगली केल्ले सगळे इल्लीगल आमकां नाका। आनी भायले लोक जे येवन आमच्या लोकांचेर अटॅक करता दादागिरी करून हे आमचे जमनी काबार करपाक सोदता हे आमच्या सरकारान बंद करचे। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV।